4 दीस कंटिन्युअसली गोंयांत खूप मोठ्या प्रमाणात पावस पडत आसा. म्हाका खबर आसा हाका लागून भात शेतीचे खूप मोठे नुकसान जाल्लें आसा. आमी पळयता खरें म्हटल्यार ह्या वर्सा मोठ्या प्रमाणात भात शेतीची लागवड सगळ्या आमच्या शेतकाऱ्यांनी केल्ले आनी एकंदर रिव्ह्यू घेतल्या उपरांत 20% पीक हें चडूय मेळपाचें आशिल्लें. बट टायमार कापणी जावंक ना आनी कापणी जावपाच्याच टायमार जो पावस आयलो त्या पावसा खातीरच हे खूप मोठे लॉस आमच्या सगळ्या शेतकार भाव आनी भयणीक सहन करचें पडलां. हांव मुद्दाम तुमकां कळोवपाक सोदतां की हे जाल्लो लॉस हो सरकाराच्या मार्फत 40,000 रुपया पर हेक्टर, मॅक्झिमम 4 हेक्टर म्हणजे 1,60,000 रुपया पर्यंत व सरकारांतल्यान कॉम्पेन्सेशन हे येता त्या डिसेंबर पर्यंत सगळ्या शेतकऱ्यांक ज्यांच्याकडे कृषी कार्ड आसा आनी ज्यांच्याकडे कृषी कार्ड ना म्हणजे जे ओरल एग्रीमेंटाचेरूय जे शेत लायता ह्या सगळ्या जाणांक हे 40,000 रुपया पर हेक्टर हे कॉम्पेन्सेशन आमी दितले.